हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक रिक्वेस्ट करता, आमचे मुसुंडे वाचय मरतकूत आमकां जळोवपाची एक जागा दी। आयज आमचे मुसुंडेन हे तुमचे राजकारणी पावले आनी शेड घातल्या खंय दत्तवाडी मुसुंडेन, आनी थंय धंदो करूंक सोदता। मुसुंडेन धंदो करून येसाक पावतले? केन्नाच येसाक येवचो ना मुसुंडेन धंदो करून। हांव गोंयच्या सीएमाक रिक्वेस्ट करता, जो आमकां सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना। आयज भिवपाची गरज आसा, आनी कोणाक गरज आसा? आमच्या मुसुंडेंक भिवपाची गरज आसा। कविता बरयल्या, आमच्या मुसुंडेंक आतां भिवपाची गरज आसा। म्हापशा दत्तवाडीची मुसुंडी कितलींशीं वर्सां आमची मडी जळयता। आमच्या थोड्या मुसुंडेंक आमी देवाच्या नजरेन पळयता, म्हणून तिका आमी मसण देवी सुद्दां म्हणटा। आयज त्या मुसुंडेंचेर राजकारण्यांची वक्र दृश्टी पडली। मेल्यांनी कट कारस्थान करून मुसुंडेची जमीन हडप केली। मुसुंडेन आमकां खरें सत्य कळटा। आंगाचेर कांटो उबो रावता जेन्ना सरणाचेर मडे जळटा। तेन्नाच ते विचार येता, वो कितें घेवन येयल्लो आनी आतां कितें घेवन वयता। मुसुंडेन आमकां खरें सत्य कळटा। मनीस नागडो येयला आनी नागडो वयता। कर्माची फळां हांगाच भोगता आनी ताकता। बरें केलें बरें भोगतले, वायट केलें वायट भोगतले, आनी लोकांक त्रास करशात जाल्यार किडे पडोन मरतले। कितें रे इतकी वर्सां राजकारणान आसात? स्वताची जमीन घेवपाक पयशे ना, कमीदाद जागो हडप करपाक मात सुद्दां लज दिसना। तुमकां निवडून हाडलें गोंय राखपाक आनी तुमी उठले आमचे मुसुंडेचे जमिनी खावपाक। देवा म्हज्या उलोक धांव, देवा जागेकारा तूं पाव। आमच्या राजकारण्यांची पोटां फुटले, आमचे मुसुंडेचे जागे ते खावपाक उठले। भिवपाची गरज ना म्हणून आमच्या लोकांक फटोवपाक उठले। आयज अक्षरशः हे राजकारणी तकलेन सुटले, म्हणून ते मुसुंडेचे आमचे जागे खावपाक उठले। देव बरें करूं।